सेवा करची म्हणून तुमका सगळ्यांक धन्यवाद. हरे कृष्ण. धन्यवाद माताजी. हरे कृष्ण. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदान् सगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. नमो ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. मुखं करोति वाचालां पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्येश्वरम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. तर आजचे सेशन असा, मेक युअर होम अ टेम्पल. टेम्पलचे आम्ही जस्ट TEMPLE हे स्पेलिंग असा. त्याचे ॲक्रोनिम कण आम्ही पळूया की कसले जाता म्हणून. तर T स्टँड्स फॉर ट्रँक्विलिटी. ट्रँक्विलिटी म्हळ्यार एकदम पीस. केन्ना बी आम्ही टेम्पलात गेल्यार भारी बरें दिसता. कित्याक बरें दिसता? कारण विग्रह उरतात, सुंदर डेकोरेट करून दवरिल्ले उरतात. परफ्यूम म्हळ्यार चंदनाचो सुगंध पसरिल्लो उरता, फुलांचो सुगंध उरता, तुळसी पत्राचो सुगंध उरता. लोक कोणीतरी थंय चॅन्टिंग करत बशिल्ले उरतात, नामसंकीर्तन चालू उरता. सगळेजण एकदम पीसफुल आणि असे हॅपी उरतात मंदिरात. हा प्रसाद मेळटा आमकां ग्रहण करच्याक. अशें म्हणून पूर्ण वातावरण जे आणि स्वच्छता क्लेनलीनेस बी उरता. हे सगळ्या कारणान एकदम आमकां डिवायन दिसता ना टेम्पलात गेल्यार. तर ते T स्टँड्स फॉर ट्रँक्विलिटी. E स्टँड्स फॉर एज्युकेशन. टेम्पल म्हळ्यार आमकां एक एज्युकेशनचे स्थान आसा, एस्पेशली इस्कॉन टेम्पल्स. आता पूर्वी बाकीची टेम्पल बी एज्युकेशन दिताली, पण आता भायली टेम्पल आम्ही पळयल्यार ट्रेडिशनल टेम्पल सोडून बाकीचे टेम्पल्स आम्ही पळयल्यार थंय फक्त कितें उरता, सगळे गर्दी येता, लायनात उबो रावन सगळे वतात भितर. 2 मिनटां बी दर्शन करच्या दिनात. दर्शन घेतले चला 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 म्हणटा. एज्युकेशन कसले मेळटले आमकां? परंतु आमगेले जी पारंपारीक टेम्पल्स आसात थंय थंयचे जे पुजारी उरतात, ब्राह्मण उरतात, ती बरी करून सगळ्याक वेदांचे नॉलेज दितात. कशे वागचे, कशे उलोवचे,
घरात आम्ही कसे रावचे ते पूर्ण एज्युकेशन आमकां मेळटा टेम्पल. सो ई स्टँड्स फॉर एज्युकेशन. एम स्टँड्स फॉर मेडिकेशन. असे म्हणतात की टेम्पल म्हळ्यार हॉस्पिटल. हॉस्पिटल फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ द सोल. आमगेल्या आत्माक भवरोग जाला. भवरोग. भवरोग म्हळ्यार कितें, या भौतिक जगात रावची आणि आमगेले जे शरीर आसा ताचे कडेन आमकां भरपूर अटॅचमेंट आसा. तो आमगेलो भवरोग. ते भवरोगांतल्यान मुक्ती आमकां करता टेम्पलाचे वातावरण, टेम्पलाची शिक्षा, टेम्पलाची सर्वीस. आता मेडिकेशन म्हण टेम्पल हॉस्पिटल म्हणकी उरता. आणि एस्पेशली आमगेले भक्तिवेदांत हॉस्पिटल टेम्पला म्हणकी आसा. कारण थंय एंटर केल्यानंतर आमकां प्रभुपादाले दर्शन जाता. थंय जगन्नाथ बल्ले सुभद्राले टेम्पल बी आसा. सगळीकडे आमकां महामंत्र ऐकुचे येता. प्रभुपादान म्हणिल्लो महामंत्र ऐकुचे येता. अशें म्हण आमगेल्या भक्तिवेदांत हॉस्पिटलाचे वातावरण टेम्पला म्हणकी आसा. आणि इस्कॉन टेम्पल्स आर लायक हॉस्पिटल्स. कारण थंय आमकां मेडिकेशन मेळटा. तर TEM जाले. P स्टँड्स फॉर प्युरिफिकेशन. जेन्ना आमकां मेडिकेशन मेळटा तेन्ना आमगेलें प्युरिफिकेशन बी जाता. आमी जेन्ना बी बिमार जाली, आमी जर का औषध घेतले, औषधान कितें जाता, आमगेले सगळे भितरले जे जंतू आसात, व्हायरस आसात ते वतात. त्यामुळे भितरले आमगेले पूर्ण शुद्धीकरण जाता. तर तशेंच आमगेले जे अनर्थ आसात त्या अनर्थाचे शुद्धीकरण आमगेल्या टेम्पलांतल्यान जाता. म्हण P फॉर प्युरिफिकेशन. आणि प्युरिफिकेशन झाल्यानंतर लस्ट म्हळ्यार वासना, ताचे रूपांतर प्रेम म्हळ्यार लव तातूंत जाता. आमकां एंग्जायटी उरता, म्हाका कसले जातले, म्हगेले पास्ट कशें आशिल्ले, म्हगेले फ्युचर कशें उरतले, हे सगळे आमकां एंग्जायटी उरता. ती एंग्जायटीचे रूपांतर आमकां पिसात जाता. आणि आमगेलो जो स्वार्थी भावना आसा ताजे रूपांतर करुणात जाता, कंपॅशनात जाता. कित्याक? कारण आमगेलें शुद्धीकरण जाता. शुद्धीकरण कसल्यामुळे जाता? आमी नामस्मरण करतात, कसली कसली सेवा करतात, वाचन करतात, साधना करतात, असोसिएशन करतात. या सगळ्या कारणान आमगेलें शुद्धीकरण जाता. म्हळ्यार कितें, आमगेलें सोशल परिस्थिती त्याकडे पळोवचे आमगेले दृष्टिकोन बदलता. तसे आमगेली प्युरिफिकेशन जाता. सो TEMP. L स्टँड्स फॉर लव. आमकां टेम्पलांत गेल्यानंतर थंय टेम्पल म्हळ्यार कितें, टेम्पल म्हळ्यार भगवंतालें घर. राधा कृष्ण उरता, प्रभुपाद उरतात, हनुमानजी उरता, गौरनिताय उरतात, आमगेले गोपीनाथात श्रीनाथजी आसा. असे वेगळे विग्रह थंय विग्रहाले ते घर आसा. तांगेली थंय प्रतिष्ठा, प्राणप्रतिष्ठा केली आसा. म्हळ्यार कितें, तांगेले ते घर आसा. आणि ज्या ठिकाणी भगवंताले घर आसात, भगवंताले अस्तित्व आसा, ती सगळी ठिकाणी भगवंताल्या प्रेमान भरिल्ली उरतात. म्हणजे भगवंताले प्रेम आमकां कशें मेळटा, भगवंत स्वता येवन आमकां प्रेम दितलोच अशें ना, आमकां तितली पात्रता ना. पण भगवंताचे प्रेम तांगेल्या भक्ताद्वारे आमकां मेळटा. आमी अनेक भक्ताक मेळतात, तांचे बरोबर वार्तालाप करतात, तांच्या कडल्यान शिकतात, स्क्रिप्चर्स शिकतात, सेवा कशी करची शिकतात, बरे वागणूक कशी करची ते शिकतात, साधना, सदाचार हे सगळे आमकां थंय शिकचे मेळटा. शास्त्र हे सगळे शिकचे मेळटा. तशें म्हण आमकां लव, वी रियलाइज ऑर वी एक्सपिरियन्स लव. आमकां लवचे प्रेमाचा अनुभव मेळटा मंदिरात गेल्यानंतर. L स्टँड्स फॉर लव. आणि फायनल E स्टँड्स फॉर एंगेजमेंट. एंगेजमेंट म्हळ्यार कितें, आमगेली जी इंद्रिय आसात, इंद्रियाची आम्ही पूर्णपणे मंदिरात गेल्यानंतर भगवंताच्या सेवेत तांगेले एंगेजमेंट जाता. आमगेले डोळ्यान आम्ही भगवंताचे दर्शन करतात, नाकान आम्ही भगवंताक वाहिल्ले फुलाचे सुगंध घेतात, तोंडान आम्ही भगवंतालो प्रसाद ग्रहण करतात, भगवंताले नामस्मरण करतात. टंग कॅन बी यूज फॉर दॅट. आमगेलो स्पर्श जो आसा तो आम्ही इतर भक्तांक स्पर्श करून, भगवंताले चरण स्पर्श करून ताजेसाठी आमके जाता. आणि आमगेले कान जे कर्ण असतात
थंय आम्ही श्रवण करू शकतात. भगवंतानी कीर्तन आले, भगवंत कृष्ण कथा आले, सगळे श्रवण आम्ही आमगेल्या कानान करू शकतात. म्हळ्यार कितें आमगेले सगळे इंद्रिय भगवंताच्या सेवेत एंगेज जातात. जेन्ना आमगेली इंद्रिय भगवंताच्या सेवेत एंगेज जातात, आमगेले मन शांत जाता. मनात बी भगवंतालेच विचार येऊ शकतात. भगवंताले विचार येऊ लागता, हांव कशी सेवा करू, हांव भगवंताले नामस्मरण बरोबर घेता की, हांव आता कितें वाचू, कितें आयकू, खंयचे लेक्चर आयकू, खंयच्या डिवोटी बरोबर हांव असोसिएट करू. मन आमगेले पूर्ण भगवंताच्या सेवेत वता आणि बुद्धी बी. सो इंद्रिय, मन आणि बुद्धी तिन्ही जर का भगवंताच्या सेवेत व्यस्त झाली तर नॅचरली आमगेलो जो आत्मा असा तो आत्मा बी भगवंताच्या सेवेत व्यस्त जाता. बिकॉज आमगेली जी आत्मा असा, आत्माले स्वरूप किती असा, भगवंतारो दास, दासानु दासानु दास. तर ती भावना नॅचरली आमगेल्या हृदयात आत्म्याक ती भावना येता. तर हे टेम्पल इतले सुंदर असा, टेम्पलात वचून आमकां जर का इतले बरे दिसता, तर आम्ही आमगेल्या घरातच टेम्पल केल्यार कसले. घरातच जर आम्ही टेम्पल करण्याचा प्रयत्न केलो तर नॅचरली आमकां जे फिलिंग्स, जे प्युरिफिकेशन, जे मेडिकेशन, जे आमकां लव टेम्पलात, ट्रँक्विलिटी टेम्पलात मिळता, एंगेजमेंट, ही सगळी आमकां घरातच मिळू शकतात. पण आम्ही घरात टेम्पल करण्यापूर्वी घराचे टेम्पल कसे करचे ह्याचे नॉलेज आमकां खंय मेळटले, टेम्पलात वचूनच मेळटले. आम्ही जेन्ना टेम्पलात वतली, टेम्पलच्या भक्तांबरोबर आम्ही असोसिएट करतली, कीर्तन ऐकतली, कृष्णकथा ऐकतली, भागवतमचे श्रवण करतली, साधना करतली, तेन्नाच आमकां ही सगळी माहिती घरामध्ये टेम्पल कसे करचे हाची मिळता. ताजी पहिली आम्ही घरात टेम्पल करू शकना. तर घरात टेम्पल करण्यापूर्वी आमकां टेम्पलात वचून थंय एज्युकेट जाऊन येवचे जाय. जशें आम्ही आता पळयतात की सपोज कितें तरी आमकां एलिमेंट जाला, फिजिओथेरपी, आम्ही पहिली फिजिओथेरपिस्ट कडे वतात, ते लोक आमकां शिकयतात कसो एक्सरसाइज करचो ते, आणि मागीर आम्ही घरा येऊन ते एक्सरसाइजीस करतात. सिमिलरली आमगेले आरोग्य अगदीच बिघड जालें तर आम्ही हॉस्पिटलात वतात, हॉस्पिटलात आमगेली ट्रीटमेंट जाता, मागीर घरात फॉलोअप करून आम्ही ती मेडिकेशन कंटिन्यू करतात. तसेच टेम्पलात वचून आम्ही जेव्हा शिकतात तेन्ना आमकां घरात टेम्पल कसे सेटअप करचे ह्याचे नॉलेज आमकां मेळटा. तर आता आम्ही पळयला की घरात टेम्पल, म्हाका खात्री आसा भरपूर हांगा दीक्षित डिवोटीज आसात, प्रत्येकाच्या घरात टेम्पल उरतलेच. तर ते घर टेम्पल म्हळ्यार कितें हे आम्ही जस्ट बिकॉज म्हणजे सेवा असं म्हणा सांगता, असे ना की तुमकां खबर ना म्हण, पण जस्ट बिकॉज ऑफ मी सेवा आय एम टेलिंग. तर घरात टेम्पल स्थापन करचे म्हळ्यार आमकां एक शुद्ध जागा, एक एक जागा सिलेक्ट करचे जाय, जनरली ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन. तातूंत आम्ही भगवंताची मूर्ती ना जाल्यार फोटो दवरू शकतात. पूर्ण गुरु परंपरा दवरच्या जाय. गौर दितायलो फोटो नाजाल्यार पंचतत्वालो फोटो, नरसिंह भगवानालो फोटो आणि षडगोस्वामी, हे सगळ्याची आम्ही रचना केली. आणि दररोज नाजाल्यार डिटीज, फोटोज म्हळ्यार सेकंडरी, प्रायमरी डिटीज उरल्यार भारी बरें. डिटीज उरल्यार आम्ही ताची सेवा करू शकतात, तांकां वस्त्र बदलू शकतात, तांकां हार ऑफर करू शकतात. अशी कारण बरी आमगेली सेवा वाढता. पण ती करण्यास शक्य ना जाल्यार फोटोज आर इक्वली गुड. सो फोटोज दवरून आम्ही ताका बी हार घालू शकतात, भोग अर्पण करू शकतात. गंध, पुष्प, सुगंध, तुळसी, हे सगळे आम्ही ताका अर्पण करू शकतात. तर ते सगळे अर्पण करचे म्हळ्यार आमच्याकडे कितें जाय, एक आरती पॅरेफर्निला जाय. आरतीचे जे जी सामुग्री लागता, पंच आरती उरता तातूंत, मागीर तातूंत पुष्प दवरच्याक एक जागो उरता, आचमन करच्याक पात्र जाय, शंख जाय, अभिषेक करच्याक शंख जाय, अशी सगळी सामुग्री आमकां जाय. तर तशी म्हळ्यार आमकां एक मिनी टेम्पल आमगेल्या घरात जातले. तर घरात जर का जेन्ना टेम्पल आम्ही स्थापन करतात त्याचे फायदो कितें, असे आम्ही केल्यार कितें, घरात काही सेटअप करचे न्ही, टेम्पलातच फक्त वचचे. इज इट इनफ?
आता जर एका चोरडान सांगले की हांव फक्त स्कुलाक वतलो, थंय जे म्हाका टिचर शिकयतात ते शिकतलो, घरात हांव होमवर्क करचो ना. इज दॅट इनफ? दॅट इज नॉट इनफ. आमकां जर भक्तीचो होमवर्क आमगेल्या घरात करच्या जाय, तर आमकां घरात टेम्पल सेटअप करच्या जाय. जे आमकां शिकयतात थंय, जस्ट एक मिनिट, जस्ट एक्सक्यूज मी. क्षमा करा. तर घरात होमवर्क करच्याक आमकां हे सेटअप करची गरज आसा. आता घरात जर आम्ही टेम्पल स्थापन केले, ताचो फायदो किती जाता, एक एक आम्ही पळोवया. तर घरात टेम्पल, ताचे एक हांव तुका तुमकां एक लाईव्ह एक्झाम्पल, हे खरे एक्झाम्पल आसा, हांव सांगता. तर मुंबईत लालबाग एरियात ऑलमोस्ट चाळ म्हळ्यार स्लम सारखे तातूंत घरं उरतात, 10x10 छोटी छोटी रूम्स उरतात. तर त्या घरात रावतालो एक आमगेलो डिवोटी आसा. महाराजांनी रथयात्रा एक फावटी यात्रा गेली जगन्नाथपुरी, तेन्ना तो जगन्नाथपुरी गेलो. आणि जगन्नाथपुरी गेल्यानंतर ताका जगन्नाथाचे विग्रह घरात हाडचे अशी इच्छा झाली. आणि तो दुकानात गेलो बी. आणि त्या विग्रहाली किंमत किती तरी 1,500-2,000 अशी आशिल्ली. पण तो इतलो गरीब आशिल्लो की ताका दिसलें की 1,500-2,000 बी म्हाका अफोर्ड करचे ना, हांव कशें विग्रह हाडू. तर ताणें त्या विग्रहाक विनंती केली, हांव नेक्स्ट इयर येता रथयात्रेक आणि तुमकां घेऊन वता, तोपर्यंत प्लीज तुम्ही हांगा रावा. अशें म्हणून ताणें त्या विग्रहाक प्रार्थना केली आणि घरा आयलो. आणि पूर्ण वर्षभर ताणें जी बी कमाई आशिल्ली ती सगळी कमाई तो सेव्ह करच्या लागलो. आणि ऍट द एंड ऑफ द इयर, नेक्स्ट रथयात्रेच्या पहिली ताच्याकडे तितली किंमत जमा झाली. आणि तो गेलो रथयात्रेक. रथयात्रेक गेल्यानंतर दुकानात गेलो, दुकानात तेच विग्रह आशिल्ले. म्हळ्यार त्या विग्रहाक बी हाच्याकडे येवची इच्छा आशिल्ली, हे सिद्ध जाता. ताणें ते विग्रह हाडले. घर इतले लहान, एकच रूम, त्याच रुमात न्हिदचे तीच तांगली बेडरूम, तेच तुमगेलो हॉल, तेच किचन. आणि थंयच ताणें एक ऑल्टर तयार केलो. आणि थंय ताणें ते विग्रह दवरले. आणि तागेलें लग्न जालें नाशिल्लें, आई आशिल्ली घरात. आईक सांगलें की आतां आमी आणि त्यांनी तेन्ना विग्रहाक प्रॉमिस केलें की जर नेक्स्ट इयर तुम्ही आमगेल्या घरात आयल्यार एव्हरी वेनसडे आम्ही 56 भोग अर्पण करतली तुका. इमॅजिन, ज्या मनशाकडे 1,500 बी नात, प्रॉमिस करता भगवंता की एव्हरी वेनसडे तू आमगेल्या घरा आयल्यार तुमकां 56 भोग दितलो. तर विग्रह घरा आयले. आईक ताणें सांगलें की हे पळय, आतां विग्रह हाडला, हांवें ताका प्रॉमिस केल्लें की अशें दर वेनसडे आमी 56 भोग अर्पण करतली, तर आमकां ते करचें जाय. आई म्हणच्या लागली, हा आमी करया. इतले पैसो गोळा करून ताणें फर्स्ट वेनसडे 56 भोग अर्पण केलो भगवंताक. आणि सगळ्या आजूबाजूची जी चाळीतली लोक आशिल्ली तांकां आपयले प्रसादाक, आरतीक, पुजा सगळे करच्याक तांकां आयले. कीर्तन केले आणि सगळे म्हणच्या लागले, हे तुम्ही एव्हरी वेनसडे करतली. तर हे लोक म्हणच्या लागले, हय आम्ही एव्हरी वेनसडे अशी 56 भोग करतली अर्पण. तातूंत एक दूधवालो आशिल्लो. दूधवालो म्हणच्या लागलो, 56 भोगाले दूध म्हजे तर्फे.
एक फूलवालो आशिल्लो. फूलवालो म्हणचे लागलो 56 भोगाचे फूल म्हजे तर्फे. एक सब्जीवालो आशिल्लो. तो म्हणटा लागलो हांव सब्जी दिता. फळवालो आशिल्लो. तो म्हणटा लागलो हांव फळ दिता. अशें करून सगळ्यांक मेळून ते 56 भोग एव्हरी वेनसडे त्या घरात जायत उरले. कंटिन्युअस कितली वर्ष मागीर त्या मनशाले लग्न जालें. आं आणि ताकाले इन्कम इतले वाडले की ताणें एका टॉवरांत घर घेतलें. आणि ते विग्रह म्हळ्यार जगन्नाथ बल्लभ सुब्बारावचे विग्रह आता त्यांनी थंय दवरले. तरी वेनसडे 56 भोग ऑफरिंग कंटिन्यूड. थंय गेलो तरी बी तागेले 56 भोगचे ऑफरिंग कंटिन्यू आशिल्ले. 56 भोग एव्हरी वेनसडे. आता म्हाका दिसता एक 4-5 वर्षां पूर्वी तागेली आई ती खूप म्हातारी जाली अँड शी पास्ड अवे. तर जेन्ना ती पास अवे जातली म्हळ्यार खबर आशिल्लें की आता थोडेशेच तास उरले तिच्याकडे. सगळे नेबर्स आयले आणि सगळे जोर जोरान कीर्तन करचे लागले. अँड शी वॉज काउंटिंग हर ब्रेथ्स, लास्ट ब्रेथ्स. सगळे जण छान कीर्तन करू लागले. आणि मागीर एक आश्चर्यजनक घटना घडली. उन्हाळ्याचे दिवस आशिल्ले. एकदम जोर जोरात वारो येवचे लागलो. थंडगार वारो येवचे लागलो. तांगेले जे पडदे आशिल्ले ते हलचे लागले. सगळ्यांक लागले की अरे उन्हाळ्याच्या दिवसात समरात इतलो वारो खंयच्यान आयलो. आणि मागीर सगळ्याक एक सुंदर सुगंध आयलो. सगळ्याक कळून चुकले की आता ऍक्च्युअल जगन्नाथ आयल्यात हिका व्हरच्या. इतली वर्ष ह्या लोकांनी सेवा केली तर ताचे रिटर्न म्हण जगन्नाथ थंय स्वतः आयिल्ले आणि तिगेले प्राण तेन्नाच गेले. तर परवडनाशिल्ले तरी बी ताणें घरात टेम्पल स्थापन केलो. भक्तिभावान तागेली पूजा अर्चना 56 भोग जी बी सेवा ताणें प्रॉमिस केली ती इतली वर्ष तो करत रावलो. ताजो परिणाम कितें जाले भगवंत ताचेर भरपूर खुश जाले. आणि जेन्ना तागेल्या आईक सगळ्यात जास्त गरज आशिल्ली तेन्ना तो स्वतः येऊन तिका घेऊन गेलो. तर दिस इज द रिझल्ट ऑफ सेटिंग ऑफ टेम्पल ॲट होम. हे एक छोटे उदाहरण असतं. आता टेम्पल सेटअप केल्यानंतर आम्ही रोज भोग अर्पण करतात भगवंताक. तर आणि एक कहाणी असा. आमगेल्या मंदिरातच एक माताजी आशिल्ली. तिगेलो घोव जो आशिल्लो तो डिवोटी नाशिल्लो आणि ही डिवोटी आशिल्ली. तर ती म्हणच्या लागली की म्हगेलो घोव दररोज ताका ड्रिंक्स जाय. तर तिने राधानाथ महाराजाक विचारले की व्हॉट शुड आय डू महाराज, ही वॉन्ट्स टू ड्रिंक एव्हरी डे. तर महाराज म्हणच्या लागले की डोंट स्टॉप हिम, जस्ट फीड हिम प्रसाद. तर रोज ती माताजी ताका कृष्ण प्रसाद खावच्या दिताली. तो कृष्ण प्रसाद ताका आवडटालो, तो खातालो. पण जेवण झाल्यानंतर ज्या जेवणात पहिली तेव्हा खबर ना, तो बाहेर वचून बारात वचून ड्रिंक्स घेतालो. असे अनेक वर्ष चलिल्ले. प्रसाद खातालो, बाहेर वचून ड्रिंक्स घेतालो. प्रसाद खातालो, बाहेर वचून ड्रिंक्स घेतालो. ती म्हणच्या लागली महाराजान म्हाका सांगला दिस इज द ओनली वे. ती करताली सिन्सियरली. एक पटी जेन्ना तो बारात गेलो ड्रिंक्स घेवच्याक, वेटरान ताका सर्व केले आणि तो ड्रिंक ओठाक तो ग्लास लायतलो इतक्यात ताका पेट्रोलचो स्मेल आयलो त्या ग्लासाक. ताणें वेटराक आपयले. म्हणजे व्हॉट हॅव यू गिवन मी? आय हॅड आस्क्ड फॉर XYZ. म्हाका पेट्रोल कितें दिलें? नो सर, आय विल चेंज द ग्लास. दुसरो ग्लास घेऊन आयलो. तागेल्या मुखार ताणें ती बाटली हाडली. तागेल्या मुखार बाटली ओपन केली. सील्ड बॉटल ओपन केली आणि पोर केले. परत पिवच्या लागल्यार सेम पेट्रोल स्मेल. तिसरी बाटली हाडली, सेम स्टोरी. आय एम फेड अप विथ युअर बार, आय एम गोइंग टू द नेक्स्ट बार. थंयच्यान भायर गेलो, दुसऱ्या बाराक गेलो. थंय बी ताका ड्रिंक्साक पेट्रोलचो स्मेल आयलो. बरेच बार्स तांणी विजीट केली त्या दीस. आणि तो इतको बेजारलो. तो म्हणजे फ्रॉम टुडे आय एम नॉट ड्रिंकिंग.
अशें म्हण ताणें कमीट केलें की आजपासून हांव ड्रिंक घेवचो ना. सो दीस इज द इफेक्ट. जेन्ना आमगेल्या घरांत टेम्पल येता तेन्ना आमी भगवंताक ऑफर करतात आणि भगवंताक ऑफर केल्लो प्रसाद आमी जेन्ना खातात आमगेल्या कॉन्शियसनेसार त्याचा परिणाम केन्ना जाता, भगवंत कशे एन्व्हायरमेंट निर्माण करता ते आमकां एक्सपिरियन्स करचें मेळटा. थर्ड स्टोरी म्हळ्यार एक बायल बायल आशिल्ली माताजी, ती रोज राधा गोपीनाथ सकाळी भागवतमाक येताली आणि तिगोलो जो घोव आशिल्लो तो एक नंबरचो भरपूर ताका व्यसनां आशिल्ली. ही यूज्ड टू ड्रिंक, ही यूज्ड टू स्मोक, ही यूज्ड टू गो टू प्रॉस्टिट्यूट्स. इतले घाणेरडे सगळे तो काम करतालो आणि ती बेजार जावन दररोज भागवतम अटेंड करताली. तर बाकीच्या माताजीन तिका सांगले की इन्स्टेड ऑफ कमिंग फॉर भागवतम एव्हरी डे अँड इग्नोरिंग युअर हजबंड, वाय डोंट यू स्टे ॲट होम अँड कुक प्रसादम फॉर हिम. ताका प्रसाद दी आणि चॅन्ट इन फ्रंट ऑफ हिम. तागेल्या कानात ते नामस्मरण वचू दी. तर ती विचारली लागली ओके, सिनियर जावन म्हाका सांगला हांव तशेंच करता. म्हण ती तेन्नाच्यान भागवतमाक येवची बंद जाली आणि घराच बसून चॅन्टिंग करताली, भगवंताची सेवा करताली, भोग अर्पण करताली आणि ती घोवाक दिताली. एक फावटी तो घोव तिगोलो आजारी पडलो. ताणें ब्लड टेस्ट केले, तातूंत कळलें की ही इज HIV पॉझिटिव्ह. कारण इतले घाणेरडे काम केले ताणे. HIV पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आल्यानंतर तो ही वॉज शॅटर्ड. तो घाबरून घरात आयलो आणि म्हणचे लागलो तिका तू कसले नाव चॅन्ट करता हांव बी ते करतले. ते नाव करतलो. नाव चॅन्ट केल्यान म्हाका बरें जातले, म्हगेले HIV पॉझिटिव्ह आशिल्ले ते वतले. ती म्हणचे लागली गिव इट अ ट्राय. 16 माळा चॅन्टिंग करच्या लागलो. सगळी व्यसनं ताणी बंद केली. घरात सेवा करच्या लागलो. प्रसाद खावच्या लागलो आणि अशें करून तो मंदिरात येवच्या लागलो. इतले सगळे केल्यानंतर मागीर तो म्हणजे आता हांव परत एकदा म्हगेलो रिपोर्ट काढता आणि रिपोर्ट काडल्यानंतर ही टर्न आउट टू बी HIV निगेटिव्ह. आता अशें खबर ना आमकां की वॉज इट जस्ट अ कोइन्सिडन्स, तो पहिला रिपोर्ट रॉंग आशिल्लो, ताचे आमकां कांय आयडिया ना. पण प्रसाद खाऊन घरात आणि टेम्पल सेटअप केल्याचो परिणाम कसो जालो पळया. आमगेल्या घरात जर आमी टेम्पल सेटअप केले तर टेम्पल म्हळ्यार आमकां अशें दिसता की भगवंत इज द ओनर ऑफ द हाऊस. लॉर्ड इज द ओनर ऑफ द हाऊस आणि आम्ही तागेल्या घरात रावतात अशी एक फिलिंग आमकां निर्माण जाता की वी आर स्टेइंग इन हिज हाऊस, ही इज द ओनर ऑफ द हाऊस. आता जर भगवंत ओनर असा तर जे काही आम्ही कार्य करतात वी आर डुईंग फॉर हिम. आता आम्ही इमॅजिन करूया की भगवंताले घर असा, भगवंताले घर आम्ही घाणेरडे ठेवू शकतात, दवरू शकतात ना. आमकां ते एकदम स्पिक अँड स्पॅन क्लीन दवरचे जाय. ऑल्टर आमकां क्लीन करचे जाय. भगवंताले कपडे नियमितपणे चेंज करचे जाय. फ्लावर्स ऑफर करचे जाय, भोग ऑफर करचे जाय आणि आमगेले मन बी आमकां स्वच्छ दवरचे जाय. वी कॅनॉट टॉक नॉनसेन्स इन दॅट हाऊस. ज्या घरात भगवंत रावतात ताच्या मुखार बसून आम्ही फालतू किती तरी गॉसिप करू शकनात, फालतू कसले तरी टीव्ही लावून टीव्हीचेर कार्यक्रम पळोवू शकनात, फालतू म्युझिक ऐकू शकनात. तर नॅचरली आमगेले कॉन्शियसनेस बी चेंज जाता आणि आमकां अशें दिसता की वी आर नॉट द डुअर्स बट भगवंत इज द डुअर, लॉर्ड इज द डुअर. आम्ही तांगेले सेवक आसात. ही जाणीव आमकां परत परत जाता. आणि जर लहान भुरगे उरल्यार घरात तांकां तर लहानपणापासूनच सवय लागता की तशीच खावचे न्ही, वॉट एव्हर वी ईट पहिली भगवंताक ऑफर करचे जाय. आता एक याद आसा म्हाका, एक लहान चली आशिल्ली, म्हाका दिसता 4-5 वर्षाची आशिल्ली. तिने कितीतरी बनयले तिगेल्या आईन. निमूटपणे ती गेली, भगवंताले पात्र हाडले, तातूंत ताणें ते दवरले, ताका तुळसी ऑफर केले, उदकाचो ग्लास दवरलो, उदकाच्या ग्लासाक बी तुळस ऑफर केले आणि तिका कोणी काही सांगले ना. ऑटोमॅटिकली जशे तीच पद्धत आसा अशी म्हण ती भगवंताकडे वचून तिने ऑफर केले. आणि तीच चली एका शाळेत वताली. त्या शाळेत ते लोक दररोज लंच दिताले.
आणि त्या लंचात ऑब्विसली कांदा लसूण उरताले. तर तिकाला आईन कितें सांगले त्या टिचराक की माय डॉटर कॅनॉट ईट द लंच विच यू सर्व. तर ती म्हणजे टीचर म्हणता लागली नो प्रॉब्लेम. पण ह्या आईन सांगले की एव्हरी डे मेनू जो उरता मंडे खे ट्युजडे खे वेनसडे खे जो लंचचो मेनू असा तो म्हज्या बरोबर शेअर करा आणि त्या मेनू प्रमाणे हांव घरांतल्यान बनवून तिका विदाउट कांदा लसूण ऑफर टू द लॉर्ड प्रसाद तिका डब्यात दिता. स्कूल म्हणजे लागले नो प्रॉब्लेम. तशी कारण ती चली दररोज मंडे थंय पावभाजी तर ही घरांतल्यान पावभाजी व्हरताली, थंय इडली सांबार ही घरांतल्यान इडली सांबार व्हरताली. एक्झॅक्टली सेम. एक पटी त्या चलीन हट्ट धरलो हांव मगलो डबो खावचो ना, म्हाका तुमगेले लंच जाय अशी टिचराक तिणे सांगले. तर टिचर म्हणच्या लागली ना तुगेले आईन सांगला की तू डबोच खावचो, आमचे लंच कांदो लसूण उरता, तुका दिवचे ना म्हण सांगला आमकां. ती म्हणजे नो म्हाका हेच खावचें आसा, आय वॉन्ट टू ईट दीस. तर टिचरान आईक तिगेला फोन केलो की तुमगेली चली जी आसा ती हट्ट करून बसला की म्हाका हेच जेवण जाय, म्हाका आज डबो खावचो ना. आई म्हणच्या लागली दिया तिका पळया कितें करता. तर टिचरान तिगेला शाळेत जे बनयले ते तिका खावचे दिले. तिने एक मॉर्सल तोंडात घालो आणि इमिजिएटली बाहेर काढलो. म्हणजे गिव्ह मी माय डब्बा. हा डब्यातलेच घातले. म्हळ्यार इतली प्रसादाची जी टेस्ट उरता ताणे ओके सॉरी. तर डब्बो गुपचूप डब्बो खावच्या लागली. म्हळ्यारच कितें एक पटी आमकां प्रसादाची टेस्ट लागल्यार आमकां भायले खावचे अशी दिसना. आणि अजून एक ऑब्झर्वेशन बघले अशी आसा की जर अनअवॉइडेबल सर्कमस्टन्स आसात, आम्ही कोणा नातेवाईकाकडे गेली, भले ताणे आमकां सांगले की विदाउट कांदा लसूण आम्ही बनयतात आणि बनवून दिले बी आणि आम्ही ते खाल्ले तर आमगेले पोट भरता पण मन भरना. सॅटिस्फॅक्शन जे उरता ते मेळना. हा तर टेस्टी उरतले जेवण, टेस्टी उरतले, पोटभर बी उरतले, पण जे मनाक सॅटिस्फॅक्शन मिळता आमगेल्या घरातले जेवण जेवून ते आमकां थंय मेळना. कारण प्रसादाची टेस्ट, प्रसादाची जी पॉवर आसा ती वेगळीच उरता. तर हे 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 सगळे आमगेले फायदे उरतात, डिफरन्सेस उरतात आम्ही सेटअप केल्यार टेम्पल घरात. दुसरे म्हळ्यार कितें, जर आम्ही घरात टेम्पल सेटअप केल्यार आमगेली प्रत्येक ऍक्टिव्हिटी, आम्ही बाजारात बसून सामान हाडटली, फुलं हाडटली, फळं हाडटली, भाजी हाडटली, फूड ग्रेन्स हाडटली, वस्त्र हाडटली, घरात किती कर्टन्स उरतली, किती बी आम्ही घरात जे बाय करतात, वी आर बाईंग फॉर कृष्णा, वी आर कुकिंग फॉर कृष्णा, वी आर क्लिनिंग द हाऊस फॉर कृष्णा. म्हळ्यारच कितें आमगेली प्रत्येक ऍक्टिव्हिटी बिकम्स अकर्म. कर्म ना विकर्म ना अकर्म जाता. अकर्मचे डेफिनेशन कितें, वॉट एव्हर यू डू फॉर कृष्णा इज अकर्म. तो घरात ते प्रत्येक ऍक्टिव्हिटी अकर्म जाता. ऑटोमॅटिकली आमकां अकर्मच जाता घरातली ऍक्टिव्हिटीज. सो दॅट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ सेटिंग अप द टेम्पल इन द हाऊस. आणि एक असे जाता की आम्ही घरात जे वातावरण सेटअप करतात, आता ज्या ज्या घरात टेम्पल आसा आमगेले कोणी गेस्ट आयली तरी तांकां वेगळेच व्हायब्रेशन्स येतात. म्हाका याद आसा एक फावटी आमगेले थंय गेस्ट आयिल्ले आणि तांकां उदक दिले, जस्ट पयलीं उदक दिले. म्हणजे अरे तुमगेल्या उदकाक इतको वेगळो कसो काय स्मेल येता, कारण आम्ही जी तुळस ग्लास भगवंताक जो ऑफर करतात तीच तुळस आम्ही ते उदक आम्ही आमगेल्या पिवच्या उदकात घालतात न्ही.
तो नॅचरली जो तुळशीचो स्मेल त्या उदकाक वता आनी म्हणजे तुमगेले खंयचे उदकच वेगळे लागता, वेगळेच लागतले कारण तो तुळस उरता आणि तुळस तसे स्पिरिच्युअली इज गुड अँड मटेरियली ऑल्सो इट इज गुड फॉर हेल्थ. तर तसे लोक जी आमच्या घरात येतात तांकां बी कळता की या घरात कसले एकदम प्युअर प्युअर सगळे वातावरण आसा. मागीर केन्ना केन्ना घरात टेम्पल सेटअप करचे म्हळ्यार कितें तर घरातच आम्ही डिवोटीज आपोवन कीर्तन करू शकतात, कृष्ण कथा करू शकतात आणि घरातले मेंबर्स बी एकत्र बसून कीर्तन केल्यार शास्त्राचे वाचल्यार त्याने बी आमकां बरे सुंदर अनुभव मिळतात. हा तर हे टेम्पल सेटअपाचे म्हणाले फॅमिली मेंबर्सातलो जो बॉन्डिंग असा असे म्हणतात न्ही द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. तर तशी पूर्ण फॅमिली जर एकत्र येऊन भगवंता मुखार बसून कीर्तन केली आणि कृष्ण कथा केली, एकत्र येऊन आरती केली तर वातावरण सुंदर जाता. सो दिस इज वन ऑफ द थिंग्स फॉर हॅव्हिंग अ टेम्पल इन द हाऊस. मागीर घरात आम्ही जेन्ना कीर्तन करतात नॅचरली करताल वाजयतली, मृदंग वाजयतली, हार्मोनियम उरल्यार हार्मोनियम वाजयतली, आरती करताना आम्ही शंख वाजयतली. तर हे सगळे जे असतात ते नॅचरली दे आर ऑल प्युरिफाईंग म्हणजे व्हायब्रेशन एकदम प्युअर असतात. इनफॅक्ट पहिली पूर्वीच्या जमान्यात प्रत्येकाला घरात टेम्पलची एक जागा फिक्स आशिल्ली. पण जशी लोकांनी सो कॉल्ड मॉडर्नायझेशन झालंय त्या टेम्पलच्या ऑल्टरची जागा कोणी घेतली? गेस. टीव्ही. टीव्ही, करेक्ट, परफेक्ट. टीव्ही हॅज नाव बिकम अवर डीटी. हा तर टीव्ही जागा घेतल्या. तर टीव्ही जागा, टीव्हीचे फिजिकल स्पेस, टीव्हीचे टाइम स्पेस जर का आमकां कमी करत आणि रांगराज महाराज एका लेक्चरात म्हणिल्ले की ताणे की वॉट द मुगल्स कुड नॉट डू इन सो मेनी इयर्स, what the British could not do in so many years, what the Portuguese could not do in so many years, TV has done that in a few years. घराच्या मध्यभागी ऑल्टर उरतालो लोकाल्या, आमगेल्या पूर्वजाल्या तातूंत विग्रह उरताले. आता घराच्या मध्यभागी टीव्ही उरता आणि टीव्हीचो साईज वाढतच जाता. हा टीव्हीचो साईज वाढत वता, टीव्हीचे प्रॉपर्टीज वाढत वतात, स्मार्ट टीव्ही असा आणि आमकां डंब बनयतात. त्या स्मार्ट टीव्हीचे आम्ही जर उपयोग लेक्चर्स आयकुच्याक केले किंवा असे आध्यात्मिक प्रोग्राम्स अटेंड करच्या केले तर बरे असा. पण त्याच टीव्हीचे जर आम्ही असे फालतू कितीतरी टीव्ही सिरियल्स आणि असे पळत राहिले तर दॅट इज अ गुड फॉर नथिंग थिंग. तर घराच्या ज्या ज्या आणि ज्या घरात व्हडलो टीव्ही उरता सेंटर ऑफ द हाऊस त्या घरात ऑल्टर आयदर विल बी इन सम वॉर्डरोब कॉर्नरात नाजाल्यार किचनात खंय तरी कोपऱ्यात उरता. म्हळ्यार पीपल नोटीस करचे नात अशा ठिकाणी छोटोसो ऑल्टर एक नावापुरती दवरिल्लो उरता. तर ते साफ करतात की ना ते बी खबर ना, त्याची रोज पूजा जाता की ना ते बी खबर ना, फुलं वाहतात की ना ते बी खबर ना. डेफिनेटली ऑफर फूड जायच ना थंय. तर हे जर आमकां वातावरण चेंज करचे आसा तर डेफिनेटली आमकां व्हड ऑल्टर घराच्या मध्यभागी आणि ज्या ठिकाणी म्हळ्यार लोक एंटर करतात, गेस्ट आमगेल्या घरात येतली तांकां फर्स्ट दर्शन आमगेले ऑल्टरचे जावचे जाय. म्हळ्यार एंटर करता करता जर आमकां ऑल्टर दिसलो तर दॅट विल बी व्हेरी गुड. आता एक डिवोटी तागेली बहीण नाशिकात तेगेले लग्न नाशिकातच रावताली आणि तिगेले लग्न एका परिवारात झाले. तर त्या परिवारात जो रोज एक क्रिश्चन प्रीस्ट येतालो, फादर क्रिश्चन प्रीस्ट येतालो आणि तांकां तो कितें कितें जिजस क्रायस्ट अशें आसा आणखी आमचे चर्च अशें करता अशें सांगतालो.
ही म्हणच्या लागली आम्ही सगळे हिंदू आसात, सनातन धर्मी आसात, तर आम्ही हे कित्याक फॉलो करचे जाय, शूड फॉलो अवर सनातन धर्म. तर म्हणजे नाही नाही, हे जे आसा तो फादर जो आसा तो एकदम व्हेरी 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 एडवान्स आसा. आमच्या घरात किती बी रोग झाले तो आमकां होली वॉटर हाडून दिता आणि ते होली वॉटर घेतल्या बरोबर आमकां सगळ्याक बरें दिसता. तर ती म्हणच्या लागली अच्छा. एक फावटी तो फादर आयलो आणि कोणाक तरी पोटात दुखताले का ताप आयलो कितें तरी जाल्लें. तो फादर आयलो म्हणजे ओ माय चाइल्ड प्लीज ड्रिंक दिस होली वॉटर अँड यू विल बी ऑल राईट. पण ताणें तो होली वॉटर ताका पिवच्या दिलें. पिवच्या दिल्यानंतर तो बरो पण न्हिदलो. उठल्यानंतर म्हणच्या लागले म्हगेले पेन आशिल्ले ते सगळे गेले. तर ताका उदक दिवच्या पयलीं ही जी त्या घरात लग्न करून गेल्ली तिने थोडेशे सायडान काडून दवरिल्ले आणि तिने ते लॅबॉरेटरीत चेक करचे दिले. दे फाउंड की तातूंत इंटॉक्सिकंट आसा. तर नॅचरली ते पिल्यानंतर तो मनीस बरोबर न्हिदतालो आणि न्हिदल्यानंतर ताका बरें दिसतालें. एव्हरी पेन वॉज गॉन. तर तिने रिवोल्ट केलो की ह्या साधू या फादराचे घरात एंट्री आमकां दिवची ना. त्याबरोबर तो म्हणच्या लागलो तुगेले बरें जावचें ना, तुगेल्या फॅमिलीत प्रॉब्लेम जातले, तुगेली तुगेली घोवा बरोबर भांडण जातले, तू घर सोडून वच्च्या पडटले तुका, अशें कितें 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 उलोवच्या लागलो. ती म्हणच्या लागली जाऊ दी कितें बी जाऊ दी पण यू शूड नॉट एंटर दिस हाऊस. सासू सासरे बी म्हणच्या लागले की ना तू हाका एंट्री दिना, आता पळया आमकां कशें जाता. ती म्हणच्या लागली लिव इट टू मी, पळया कितें जाता म्हण. आणि ही जी चली आशिल्ली ती रोज आता ते गावातली घरं उरतात तर दररोज रात्री घराच्या फाटल्या सायडान सगळी घरातली मनशां एकत्र येऊन आयदनां घासताली, कपडे धुताली थंय. तर त्यांना ती म्हणच्या लागली आम्ही जेन्ना आयदनां घासतात तर हांगचे तांगचे गप्पा मारण्यापेक्षा आम्ही कृष्ण कथा करूया. ती तांकां कृष्णाची स्टोरीज सांगताली. हळूहळू कीर्तन करच्याक शिकयलें तिणे. अशें म्हण सगळे जण थंय एकत्र येऊन कीर्तन करताली, कृष्ण कथा आयकताली. हळूहळू तिने तांकां जप करच्या शिकयलो. जप करच्या लागली सगळी जण. आणि सांजे सगळे काम झाल्यानंतर सगळेजण बसून एकत्र कीर्तन करच्या लागली. तर नॅचरली पूर्वी हे सगळ्या घरात आमगेल्या गावात जाताले. सगळे मनशा खाल्ल्यानंतर देवळात वचून मंदिरात वचून कीर्तन करताली, कृष्ण कथा आयकताली. अशी म्हण दिवसभरात जो आमकां स्ट्रेस आशिल्लो, एन्झायटी आशिल्ली ते सगळे नाहीशे जाताले. आता तशें दॅट वॉज अ ऑटोमॅटिक म्हळ्यार एक नॅचरल रेमेडी आशिल्ले टू रिलॅक्स द माइंड. पण आता तशें कांयच जायना. घरात ऑफिसाचें टेन्शन उरता, घराचें टेन्शन उरता आणि मागीर आमी टेन्शन दिवची सिरियल पळयतात. मागीर ऑब्वियसली आमगेले स्ट्रेस लेवल वाडता. स्ट्रेस लेवल वाडल्यानंतर नॅचरली कितें जाता आमकां एन्झायटी जाता, डिप्रेशन जाता आणि नाका आशिल्ली औषधां आमकां घेवच्या लागतात. तर ते सगळे करण्यापेक्षा जर आम्ही सांजे तर ॲज अ फॅमिली गेट टुगेदर इन फ्रंट ऑफ दी ऑल्टर आणि जसे मंदिरात कीर्तन जातात तसे जर आम्ही एक 5 मिनिट 5-10 मिनिटं आम्ही कीर्तन जर केली तर आमकां न्हिदच्या पूर्वी जर आमी कीर्तन करता आमकां बरें दिसतलें. इनफॅक्ट आमगेल्या घरात जगन्नाथ बलदेव सुभद्राले विग्रह आसा. आमगेलो एक डिवोटी फ्रेंड आसा जो ओरिसाचो आसा. तो म्हणच्या लागलो डू यू नो जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा लव्स टू हिअर जगन्नाथ अष्टकम. जेन्ना आम्ही विग्रह हाडले तेन्ना म्हणच्या लागलो एव्हरी डे यू शूड सिंग जगन्नाथ अष्टकम फॉर हिम. तेन्नाच्यान आम्ही दररोज न्हिदच्या पूर्वी एकत्र बसून 5 मिनिटं कीर्तन करतात, 5 मिनिटं जगन्नाथ अष्टकम म्हणतात. म्हणजे पूर्ण जगन्नाथ अष्टकम म्हणच्याक 5 मिनिट्स लागतात. तर ती आम्ही 10 मिनिट्स ते केल्यार इतले. आणि ही होलिनेस भक्ती रसामृत स्वामी महाराज ताणे आमकां सांगिल्ले की बिफोर गोइंग टू बेड you should come to the mode of goodness. दिवसभरात आमकां इतलो ताण जालो उरता, कसली कसली चिंता उरता, वरीज उरता, श्रम करतात आमी. म्हळ्यार वी आर आयदर इन द मोड ऑफ पॅशन ऑर इग्नोरन्स अँड इन गुडनेस ऑल्सो. पण
न्हिदण्यापूर्वी जर आम्ही मूड ऑफ गुडनेसाक आयली, बरे वाचले, बरे ऐकले, कीर्तन केले, तर ऑटोमॅटिकली आम्ही मूड ऑफ गुडनेसात येतात. इनफॅक्ट अबाव द मूड ऑफ गुडनेस. आणि त्या हातून जर आम्ही न्हिदली आणि प्रे करून न्हिदली की फाल्यां सकाळी म्हाका बेगी उठय, म्हाका बरें करून चॅन्टिंग जावं दी, अशी प्रे करून जर आम्ही भगवंता आणि थँकिंग गॉड फॉर वॉट एव्हर इज गिवन अस ड्युरिंग द डे, अशें केल्यार आमगेलें नेक्स्ट मॉर्निंगाचे चॅन्टिंग भारी बरें जातलें. तर हे जे एक एक छोटे छोटे गोष्टी उरतात जे आम्ही घरात मंदिर स्थापन केल्यार हे सगळे आम्ही करू शकतात. नाजाल्यार आम्ही करू शकना ते काहीच. आणि त्याचे जे फायदे उरतात ते बी जनरली आमकां काहीच मेळना. तर इतले करून आज म्हगेले आजचो जो सेवा आशिल्ली हांव समाप्त करता. कोणाला कितें कमेंट्स उरल्यार तुमकां कितें, कारण प्रत्येकाले म्हाका 100% शुअर आसा तुमगेल्या घरात बी मंदिर उरतले, टेम्पल उरतले. So you can share your own realizations, your own experiences. I will be grateful. कोणाक काही शेअर करचे आसा स्वतःला टेम्पला बद्दल? हरे कृष्ण माताजी, दंडवत प्रणाम. जय श्री प्रभुपाद. व्हेरी लास्ट कोण तुम्ही एक्सप्लेन केली माताजी इम्पॉर्टन्स ऑफ हॅव्हिंग टेम्पल ॲट होम म्हणून कसला करता सिग्निफिकंट इम्पॉर्टन्स म्हणून लाईक कोण तुम्ही एक्सप्लेन करून सांगला. एक मग तुम्ही आता सांगेल की भक्ती रसामृत स्वामी महाराजांनी सांगेल की रात्री निदोंच पुरा अबाव मोड ऑफ गुडनेस कोण मागे निदोंका म्हणून आमगेल चेडवांक सांगता जाल्यार आमी सुद्दां ट्राय करता. तेज्या चेडवांक सांगता जाल्यार तिंका कसलो खातीर म्हण तशें निमगितना they always ask for reasons. So can we explain them? Explain what? Coming in mode of goodness? Right, before sleep. Before sleeping. मराठीत एक म्हण आसा, मनी वसे ते स्वप्नी दिसे. अर्थ कळले ताजो कितें ते? जे दिवसभर आमगेल्या मनात उरता ते आमकां स्वप्नात दिसता. तर जर दिवसभर आम्ही असे एन्झायटी स्ट्रेसफुल काम केले तर नॅचरली आमगेले मन तातूंतच उरता आणि आमकां स्वप्न बी अशी हॉरिबल येऊ शकतात. सत्वगुणात जर आम्ही आयली, सत्वगुणाचो मेन क्वालिटीज किती आसा? सत्वगुण म्हळ्यार एनलायटनमेंट, नॉलेज, सॅटिस्फॅक्शन, म्हळ्यार सत्वगुण. आणि सत्वगुण म्हळ्यार बिकॉज वी आर नॉलेजेबल, आम्ही सगळे जे कार्य करतात ती बरीच उरतात. ऑन द अदर हँड मोड ऑफ पॅशन म्हळ्यार रजोगुण. रजोगुणचे क्वालिटीज किती उरतात? ग्रीड, लॉट ऑफ डिझायर्स. आणि त्यासाठी आम्ही रॉंग बी कार्य करू शकतात. चीट करचे कोणाक, नाजाल्यार लाच घेवची, असे वाईट कामं बी आम्ही करू शकतात. दॅट रिझल्ट्स इन टू सिन. सिमिलरली मोड ऑफ इग्नोरन्स म्हळ्यार तमोगुण. तमोगुणाची क्वालिटी किती उरता? लेझीनेस. अँड इग्नोरन्स म्हळ्यार नो नॉलेज. मागीर आम्ही लेझी बिहेव करतात तमोगुणाच्या प्रभावात, नाजाल्यार कितें बरें कितें वाईट तेच आमकां कळना. आम्ही रॉंग करतली, नॅचरली रॉंग केल्यार वाईटच जातले. आम्ही असे हे आसा गिगो प्रिन्सिपल म्हणटात ताका. गिगो म्हळ्यार कितें? गार्बेज इन गार्बेज आउट. आम्ही भितर जर सगळे गार्बेज घाले तर नॅचरली आउटपुट ऑल्सो विल बी गार्बेज. तर गुडनेस विच इज द मोड ऑफ सॅटिस्फॅक्शन, मोड ऑफ एनलायटनमेंट, मोड ऑफ नॉलेज, मोड ऑफ हॅपीनेस, हे जर आम्ही निजच्या पूर्वी आमगेल्या भितर इनपुट केले तर नॅचरली आमगेले नेक्स्ट डेचा आउटपुट बी तसोच जातलो. आय होप आय एम क्लिअर. थँक्यू माताजी. थँक्स. क्लियर झालं. त्यांची नेक्स्ट डे तेव्हा शुद्ध मनात उठून जाता. शुद्ध मनात आम्ही उठतात आणि मागीर शुद्ध मन म्हळ्यार शुद्ध विचार, शुद्ध विचार म्हळ्यार शुद्ध आचार. सी अशे जे चेन आसा न्ही, फर्स्ट थॉट उरता, मनात थॉट उरता म्हळ्यार विचार येता. थॉट गेट्स ट्रान्सलेटेड इन टू वर्ड्स
म्हळ्यार शुद्ध विचार, शुद्ध वाचा, words get translated into actions. Actions get translated into habits, and habits get translated into our culture. तर बिगिनिंग राईट उरला, एंड बी राईट जाता. मस्त थँक्स ऐकून एक्सप्लेन केलं माताजी. इवन त्या टेम्पलची ईच अँड एव्हरी ॲब्रिव्हिएशनला ऐकून तुम्ही सांगला माताजी. ते उडगस देऊन गेली होतं मी. थँक्स. हरे कृष्ण. ऍक्च्युली म्हाका तुमगेले एक्सपिरियन्स जाय. तुमगेल्या घराचे टेम्पल आसा ताचे तुमगेले रियलायझेशन कितें आसा, तुमगेले एक्सपिरियन्स कितें आसा ते सांगल्यार म्हाका बरें दिसतलें. आनी म्हाका बी कितें शिकच्या मेळटलें न्ही. होय माताजी. ऍक्च्युली हांव एक अशी एक एक्सपिरियन्स शेअर करता. म्हळ्यार आमगेले सुयेक घरांत एक ल्हान मंटप आशिल्लो. मागीर अगोर अगोर सगळं देव येवनचे जाल्यार सगळं येवन आतां आमी हांगा एक किचन हातूंची एक सान एक स्टूलारी दवरून हें करतालीं. चांटिंग करताची कृष्ण कॉन्शियस डिवोटीज असोसिएशनांनी घेवन राधा कृष्ण आयली, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी आयली, आनी गौरंग महाप्रभू गेल्लो एक फोटो आसा. सगळं सदगोस्वामी गेला, मागीर सगळं गुरु परंपरा गेला. सगळ्यांगे लागोर लागोर एक आयिल्ले. येयना पण जाग पावनाशिल्ले. मागीर आमी एक दोनी एक लिविंग रूम आनी एक फॅमिली रूम आशिल्ले. एक आमी लिविंग रूम आमी कन्वर्ट केला. सांगून सगळ्यांक सांगून प्रयत्न करून कन्वर्ट केला आमी. ते एक पूजा रूम आसात, नाव देवाकूड लायट ऑन कराती म्हणून अशी तशी जाल्ला आगोर देवाला आशिर्वादान. आतां एक वेंकट देवाकूड म्हणून एक रूम अशें आसा. आनी तांगेले कृपेनी इंची आमी नित्य देवाला दिव ज्वलन पांय पडोनची इवन आमगेला कृष्ण कॉन्शियसांतूय आमी तशीची एडवान्स जावनच्याक चान्सीस मेळ्ळ्यो आमकां सगळ्यांगेल्या ब्लेसिंग्सान. तशी माताजी फुल्ल सरेंडर जावन आमी आसल्यार देवागेल्या कृष्णाला केन्नाय सोडूं नाच. तावल तशी कृष्ण पुरे पळोवंक घेता आमकां मनान कल्लास की स्पिरिच्युअल डिझायर्स. तांवें आमी निमगंजन म्हणजे पांय पडटनाची आमकां कृष्ण मनान कल्लास की पुरे अगोर अगोर करता पेशन्स आसता माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. थँक यू व्हेरी मच फॉर शेअरिंग. हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्णा माताजी. बदनचे माताजीन सांगिल्या वेरीची एक एक एग्जाम्पल ते रोम हर्षिता म्हणटा पळय एकदम म्हळ्यार हेअर स्टँडिंग अप ऑन हँड तशी जाल्ली आमकां. म्हळ्यार ते एक एक एग्जाम्पल तुमी सांगिल पळय लायक ऍक्च्युअली देव येवन तिका घेवन वता. आय मीन यू कॅन ऑलमोस्ट सी इट हॅपनिंग. तीच जाता आमकां. आनीक when you hear of such examples आणि when आमगेले एक एक्सपिरियन्स आसा म्हळ्यार मीन्स वी ऑल्सो रियलायज देव आमकां एक डिरेक्शनान तो ही इज पुशिंग अस. एज यू सेड एक एक्सपिरियन्स जाता. मागीर आमगेले तुमी सांगल्या वेरी एक देवस्थान आमी घरकड एक सनाची ऑल्टर करून इफ वेन वी नो अशी हें समजाय न्ही ना देव आमकां दाखयता व्हडना हें समजतले यू इंट्युटिव्हली ते एक येता आमकां मागीर देवाल भक्ती कोरून की ओके तें पुरा समजतले म्हणून. सो ते देन तुमगे लगीच ऐकून ओके यू फील वय वंगड जनांक जाता आनी गॉड इज रियली होल्डिंग हँड्स म्हणून म्हणटा पळय. देव हात धरून आमकां आसता आमगे लोटू म्हणून
सो ते एग्जाम्पल्स आनी एक माताजीन सांगल्या वेरी ते टेम्पलाचे पुरा तुम्ही एक एक टी ई एक्सप्लेन केले न्ही भारी लायक जाला